सांगून केन्ना चैना नोशिबान देवान निर्मिला ते सुकोना कोणाचेर शीण करूंक फावना गुडकी तें आसा तें फकत देव जाणा तें उलोवन फायदो ना मनीस जेन्ना सोलमान येता नशीब आमचें देव बुरयता फकत देव जाणा जुआंव दामियाना सातवो साक्रामेंत सोडून दोगांयची काळजां एक केली एकवटार तांच्या देवान बेसांव घालून भक्तांची फुलांनी नेठोयली तीन भुरगीं दिवन कुटुंबाची वाट पेटोयली थोड्याच तेंपान बापायक ताची सोर्गीची दारां उगडली थोड्याच तेंपान बापायक तांच्या सोर्गीची दारां उगडली थोड्याच तेंपान दामियानान कुयटाची वाट दवरली भुरग्याची जबाबदारी एकट्याच्याच उजार पडली बेनेडिता माय दामियानाची संतान बापूय तिचो भुरग्यांक सांबाळताली माय बायचो मोग भुरग्यांक दिवन तशीच तांची आपुरबाय करून मोगान वाडयली तेगूय भुरग्यांक आयज पासून तिणें एक सारकोच मोग दिलो भुरग्यां पासो जायतोच दामियानान जिवाचो साक्रिफीस केलो थोड्याच तेंपान पुतान तिका आपलो आदार दिलो धाकटे भयणीची खबर आयकोन काळजाक तोपलो बालो धाकटे भयणीची खबर आयकोन तोपलो बालो दुसरो पूत फ्रँकी वातगाराची धाकटी दुनिफा व्हरतली पोंटी उजवाडाची धाकटी दुनिफा एक्सिडंट जावन संवसारो सोडून गेली उपा मांडली दुखाची काळजाचो तूं कुडको आसलो धाकटी तूं गोराब्याची सगल्याच्या मोगाची 12 तारीख म्हयनो
वर्स 2024 फामिलीन काडी कुपा उप्रासली हो जाऊन आसा तुझ्या मरणाचो दीस 2025 वर्साक 12 तारीख आयज वर्साचे मी सगळी दुखी जाली सगळ्याचे तुटवले काडीस तू संसार सोडून गेले फामिलीचेर पडले वीज